समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजा धन्या तुका भेटयता पवित्रांत आमकां नवेर संकेलाय पवित्र सभेंत आमकां नवे मिसाव दिलाय तुज्या उपकारा करगांव पाटयता तुजी दया आमचेर देवो म्हूण मागता उतराय कत्रेता जेवणांत तुज्या आमी भाग घेता संतोषान उल्हासान सोम्या तुजे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजान धन्या तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो ख्रिस्तातय मगच्या भावानो आणि भयणो सांत आंतोन एक मान करून नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा आमी सांगात आयल्या आणि आज आमी नियाळकडचो संदेश जावन आसा देवाक सर्व संगती साध्य म्हणून आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालून जाल्यार जायते संगती आमकां असाध्य म्हणून भोगतात आमचे वरवीं करूंक जायना म्हणून आमकां भोगतात पूण केदला आमी देवा लागीं धांवता देवाची मजत आमी मागता ह्या वेळार आमकां असाध्य जावचे देव आमकां साध्य करता सांत आंतोनी ताच्या जिवितांत जायते संगती साध्य केलें सोम्या लागीं मागोन आनी आमकांय असाध्य जावचे संगती सांत आंतोन ताच्या मजतेन साध्य करता ही सुकृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागतना आमची सक्कड ते सवा इरादे आमच्या उडासाक हाडून सोम्या लागीं ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया हे पवित्र मिसाचें बलिदान फावो ते बरी आमी भेटोवच्या खातीर आमच्या पातकाचो उडास काडून मोगसाणें मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सर्व संता मनान चिंतून तोंडाक उसारून वायट घालून आनी बळें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत म्हजे मुसलान संपार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंतिकारातून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो सर्वेस्परा ससनांच्या देवा तुवें पद्मच्या भाग्यवंत आंतोनी खऱ्या बाबरतेचो हुशार प्रसंगदार आनी घरच्या कांदा नासलेलो सोती रास्त्रो करून दिलोय ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळी आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी रजवट चलयता ससनाच्या ससना सांत पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप हांवें कितें शिकयलां हांव कसो जियेतां आनी म्हजो शेवट कितें हें सकट तुवें देखलाय म्हज्या भावार्था ससनिकाये म्हज्या काळजाच्या उदारपणा आनी तिरसाणे विशयन तुका सक्कड कळीत आसा आंतियोकांत इकोनियांत
आनी लिस्त्रांत म्हजे वयर आयलेल्या दगदण्यांक आनी कश्टांक तुमचो साक्ष. खंयच्या तराची दगदणी म्हजे वयर येवंक ना, तरी त्या सर्वांतलो सोम्यानच म्हाका निवारला. जेजू क्रिस्तांतय भक्तीन जियोंक खुशी वतल्यांक खस्ट दग सोसूंक आसतलेंच. पूण खोटे आनी कपाटी मनीस हेरांक फटोवंक आनी आपुणूच फटवून पडोवन आपल्याच खोटेपणांत चड आनी चड गूंड रमतले. पूण तुका शिकयलेल्या आनी तुवें दृढपणी सतमानलेल्या संगतींनी विश्वासी राव. कोणातावन हें सगळें तूं शिकलाय तें तूं जाणाय. तुज्या भुरग्यापणांतावन पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्याय. जेजू क्रिस्तांतय दवरलेल्या भावार्थामरिफात तुका तारण दिवंक शकता तसलें जाणवायेचें भांडार तें. देवाच्या प्रेरणाकाल बरयलेलें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेस्टावंक वा सुखी तिदवूंक आनी बऱ्या जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. हे परी देवाचो भक्त पुत्तो प्रवीण जावन सर बऱ्या कामांक तरबेत जाता. देवाचें उतार हें. सांबळद तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातिलां. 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 सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र. म्हज्या जिणेचो फुडार आसा तुज्याच हातांत. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हज्या उजवेशी आसा तर हांव केदेंच हालचो ना. सांबळद तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातिलां. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजी कूड लेगून सावसकायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पातळान सांडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्तांक कुसाडाय देखून दिवचो नाय. सांबळद तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातिलां. सांबळद तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातिलां. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. उतर तुझे सोम्या, दिवो मोच्या मेटा. प्रकाश फांकून मोच्या दिसपोट्या जीवना. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो.
मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो बडू आपणे भोवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो, ग्रेस्तांक देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट मारतले. ताची उतरां आयकून शिस ताटक जाले. पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें, भुरग्यांनो, देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट. एक खरेपणी सुबेच्या बिरडांतल्यान पाशार जायत तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितल्या सासरायेन रिगासो ना. ही आयकून ते आनीकी चड आजाप जाले आनी तशें जाल्यार कोण बाचाव जायत म्हणून एकामेकाक ते म्हणाले. तवळ जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, मनशांक ते असाध्य वय, पूण देवाक न्हय. देवाक सर्व संगती साध्य. देवाचे उतार हे उतरा वरवीं म्हजो पत्ता. क्रिस्ततेय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवाक सर्व संगती साध्य. आमच्या जिविताच्या अनुभवा प्रमाणे आमकां हर एकल्याक कळीत आसा, देवाक मात्र सर्व संगती साध्य म्हणून. आमी मनशांनी सडाव जावन सांगचें तें म्हज्या वरवीं साध्य ना, तें म्हाका जावचें ना, म्हाका तसो अणभव ना, म्हाका चड शिकप ना आनी तें करूं म्हाका बेदिसता म्हणून आमी सडावत मनशांनी सांगचें आसा. खंयचो एक उद्दो जबाबदारी वावर वा मुखेलपण घेतना म्हजे वरवीं जावचें ना. असली एक असाध्यपणाचें उद्गार आमकां आयकूंक मेळटात. पूण थोडे फावटी थोडे जण धैर्यान हांव करता, म्हाका जाता, म्हजे वरवीं साध्य आसा म्हणून सांगचें आमकां आयकूंक मेळटा. आनी हें कशें साध्य जाता. देव साध्य करतलो, देव पोंताक पावयतलो. देवाक मात्र साध्य जायचें जाल्यार मोगाच्या भावांनो आनी भयणो, आमी देवा लागीं धांवचें. देवाचो आदार आमी मागचे आनी देवाचो आदार आमी मागले वेळार, देवा लागीं आमी धांवल्ल्या वेळार थोडे फावटी असाध्य जावचें आमच्या जिवितांत साध्य जाता. आनी साध्य जायचें जाल्यार आमच्या जिवितांत आसूंक जाय आमचो भावार्थ. कळनासतना जर तर आमी मागणें करता जाल्यार असाध्य जावचें थोडे फावटी साध्य जाल्लीं घडितां अणभव आमचे लागीं आसा. मागणें करतना आमी कशें करूंक जाय. आमच्या जिवितांत साध्य जायचें जाल्यार धैर्य सुकानासतना, धैर्य सोडिनासतना आमी मागणें करूंक जाय. आमचें तें आसूंक जाय तो अखंड भावार्थ, गूंड भावार्थ आमच्या जिवितांत आसल्या वेळार असाध्य जावचें थोडे फावटी साध्य जाता. देवा लागीं आसली आमची पातयेनी, गूंड पातयेनी थोडे फावटी आमकां साध्य करता. कोणा लागीं आमच्या जिवितांत आमी होंदून रावचें. मनशांचेर, आमच्या वावरा खातीर, आमच्या योजना खातीर आमी होंदून रावल्यार जायना. केदला आमी देवा लागीं होंदून रावता, देवाच्या सक्तेचेर आमी पातयता, ह्या वेळार आमच्या जिवितांत थोडे संगती साध्य जातात. आमच्या जिविताचेर आमी एक दिश्ट घालूं जाल्यार जायते संगती आमी चिंतले बरी जायनात. आमी चिंतले बरी खंयचेंय जायना. केदला देव चिंता त्या प्रमाणेच जाता आनी त्या प्रमाणेच चलता. देखून इसाया प्रवादी ताच्या पुस्तकांत अध्याय 55 वाक्य 8 अशें म्हणटा. सर्वेस्पोर देव ह्या उतरांनी सांगता, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय म्हणटा. आमी थोडे फावटी चिंता आनी आमच्यो वांट्यो थोड्यो आसात. त्याच चिंतनांनी आमी उलयता, त्याच वाटेनी आमी चलता. पूण देवाची वांटो, देवाची चिंतना आमच्या जिवितांत वेगळीच ती जावन आसात. देखून देवाची चिंतना आमी सोदून गेल्ल्या वेळार, देवाचो वांटो आमी सोदून काडिल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत साध्य जावचे संदर्भ आमकां पळोवंक मेळटात. साध्य जावचें म्हळ्यार कितें आनी साध्य जावचें म्हळ्यार कशें. केदला आमच्या जिवितांत आमी देवाच्या कुशेक खालतीमान घालता
आनी ह्या वेळार आमच्या जिवितांत साध्य जाता. साध्य जायचें जाल्यार आमचेच चिंता दवरून आमी जियोवचें न्ही. कित्याक देवाची कुशी सोदता हांव, देवाची कुशी आमी जाणा जाता हांव आनी देवाच्या कुशेक आमी खालती मान घालता हांव आनी ह्या वेळार साध्य जाता. मोरयेची जिवीत आमी पळोवन जाल्यार मगच्या भावन आनी भयणो तिकाय देवाची कुशी समजूंक कश्ट जालें. बोडव्यान बरी खबर हाडलेल्या वेळार मोरयेन सुरवेरस जायत म्हणून सांगलें ना. हें कशें साध्य, हें घडचें कशें, हांव आजुनी हांवकार म्हणून तिणें सवालां घाल्लीं आसात. आनी ताच्या नंतर पवित्र आत्मा तुजेर येतलो, परमोण तुजे सकत तुजेर सावळी घालतली म्हणटना मोरी कांय इल्ली धैर्यान भरता आनी देवाची कुशी समजता आनी आखरेक ती धैर्यान म्हणटा, तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून मोरी देवाच्या कुशेक खालती मान घालता आनी तिच्या जिवितांत देव साध्य करता आनी देवाची कुशी मोरी तिच्या जिवितांत पाळटा. जेरेमिया प्रवाद्याक देवान विसून काडलें. जेरेमिया प्रवाद्याक आवयच्या कुशव्यांत आसतनाच देवान विसून काडलें. जल्मोवच्या आदींच देवान विसून काडलें. कित्या खातीर म्हळ्यार राष्ट्रचो प्रवादी जावच्या खातीर देवान विसून काडलें. आनी ह्या वेळार जेरेमिया प्रवादी म्हणटा, म्हाका उलोवचें कशें म्हणून समजना, उलोवचें कशें म्हणून म्हाका कळना, हांव एक भुरगो म्हणटा. आनी ह्या वेळार सर्वेस्पोर देव म्हणटा, तूं भुरगो म्हणून म्हणनाका, तूं भियेनाका, हांव तुजें सवय आसतलो आनी तुका हांव साध्य करतलो म्हूण सांगतना जेरेमिया प्रवादी देवाची कुशी समजता, देवाच्या कुशेक खालती मान घालता आनी आखरेक देव ताका साध्य जावंक कृपा आनी आशिर्वाद दिता. मगच्या भावन आनी भयणो, आमच्या जिवितांत सक्कड संगती साध्य जायचेच तर आमी आमच्या कुशे प्रमाणे केल्यार जायना. देवाची कुशी सोदून देवाच्या कुशे प्रमाणे आमी केल्यार मात्र आमच्या जिवितांत साध्य जाता. आमच्याच सक्तेचेर आमी पातयल्यार जायना. म्हजे वरवीं सक्कड करूंक जाता म्हणून आमच्याच सक्तेचेर पातयल्यार जायना. केदळ आमी देवाक वेळ दिता, केदळ आमच्या जिवितांत देवाक आमी जागो दिता आनी ह्या वेळार आमच्या भावार्थाक लागून मात्र देव आमच्या जिवितांत साध्य करता. सांत अंतोणीक मान करूंक आमी आयल्या. सांत अंतोणीन ताच्या संवसारी जिवितांत 13 आजापां केलीं. आनी ही आजापां सांत अंतोणीन कशें केलीं, ताच्याच सक्तेचेर पातयेवन ताणें केली नात. संपूर्ण ताचो भावार्थ जेजूचेर ताणें दवरलो. साध्य करचो जेजू ताच्या सांगात आसलो आनी जेजूच्या सक्तेचेर पातयेवन सांत अंतोन आजापां करनच गेलो आनी आजुनी आमच्याय जिवितांत सांत अंतोन जायते संगती साध्य करता. आमचो भावार्थ सोम्यांतय वेताना आमच्या जिवितांत आजापां घडटात. आमचो भावार्थ सोम्यांतय पावतना आमच्या जिवितांत साध्य जाता. मगच्या भावन आनी भयणो, असाध्य संगती आमच्या जिवितांत जायते आसात. आमकां भोगचे असाध्यपण जायते आसा आनी हे असाध्य आमच्या जिवितांत आमी दवरल्यार ते आमचे इतल्याक उरता. हे असाध्य देवाच्या पांयतळा समर्पिल्ल्या वेळार, देवाक आमी समर्पण दिल्ल्या वेळार मात्र ते संगती साध्य जातात. आमच्या जिवितांत आजापां घडचे जाल्यार आमचे ती आसूंक जाय एक गूंड भावार्थ, आमचे ती आसूंक जाय एक अखंड भावार्थ आनी अखंड भावार्थ आनी हो गूंड भावार्थ देवा लागीं पावल्ल्या वेळार सक्कड संगती आमच्या जिवितांत साध्य जातात. वांजेलांत आमी वाचता, जेजूचे शिश्य सगळो दीस आनी रात तांणी मासली धरूंक प्रयत्न केले आनी जेजू लागीं ते येवन सांगतात, सगळी रात आमी कश्टले आमी धरलें कांयच ना. उपरांत सोम्याच्या उतराचेर पातयेवन जाळां ते देंवयतना, गूंड उदकाक जाळां देंवयतना थंयसर आजाप घडटा. देखून केदळ आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराचेर पातयेवन खंयचेंय काम आमी करता जाल्यार आमच्या जिवितांत आजापां वयर आजापां घडतात. सांत अंतोन साध्य करचो सांत.
आमच्या जिवितांत असाध्य जावचें साध्य करचो सांत आमच्या जिवितांत आमकां आसा जाल्यार तो जावन आसा सांत आंतोन. कितलेशा लोकांच्या जिवितांत असाध्य जावचें देवाच्या कृपेन ताणें साध्य केल्लें आसा. देखून आयच्या दिसा आमच्या जिवितांत कितें असाध्य म्हणून आमकां भोगता तें सक्कड जेजूक आमी समर्पण दिवया आनी जेजू खंडीत जावन आमकां साध्य करतलो. एवकरिस्तीक बलिदान मोगाच्या भावानो आनी भयणो आमकां साध्य करूंक विशेश तरान कृपा दिता. तेच बलिदान भेटोवंक नव्यानांत हजर जावंक आमी आयल्या. आमच्या जिविताचें असाध्यपण कितें आसा सोमयाच्या पांय थळां दवरया. सांत आंतोनीक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार भेटोवन दिवया. असाध्य म्हणलें सक्कड आमच्या जिवितांत साध्य जावन सोमया लागीं भावार्थान आमी मागया. आमेन. बेदरा देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं दे म्हणून मागात. सर्व पदवेदारा देवा तुझ्या भक्ताच्या महिमे खातीर हे वखदांचें बलिदान आमी तुका मेजयता आनी ताचे वरवीं अज्ञा कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हणून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व खाडी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपले जिवी जेजूक भेटयले ह्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणटा. आपल्या रंगाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साठोवन दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचे किर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. Sergi
खरंच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक घडोवन ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक पेक्षा आदीं ताणें गुंडो घेतलो तुका दिन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या आशिशांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचे हे रगत पदकांच्या बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासा करात Păvărtă-s-o gutu părgătuia. जीवन सारा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिविताचो गुंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर पौल आमच्या गुबळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान तूं वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें भरजळीत मुखामड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवारी मुरी देवाचे माये सांगती तिचो पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्मदुता भाग्यवंत आंतोन आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यान ह्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजू वरवीं यास जेजू वरवीं यास जेजू सांगता यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासणाच्या ससना देवाक सर्व संगती साध्य आमच्या जिवितांत असाध्य जावचे संगती आमच्या उडासा काडून आमच्या सोम्याक समर्पण दिव्या सोम्यान शिकलेल्या मागणें सांगता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या शिता तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां काळेन पडोवन दिवं नाका कोण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व आमच्या वायटांतली कश्टांतली विघ्नांतली अनवरांतली आनी पिडेंतली आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सदांच सवकसाय बरी भलायकी समाधान संतोष तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येन गुरुशान ऐकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळकेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रजबड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयांची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो. मोगासो आनी एकवटसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिया. संसाराचे आमची काकुट देवाचे शेळये तू संसाराचे पाकाताय आमची काकुट देवाचे शेळये तू संसाराचे पाकाताय आमका शांती दी. पळया गोजावन आसा साध्य करसो देव आमच्या जिवितांत रावून जायते संगती असाध्य जावचे साध्य करसो सोडवंदार देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें भितर येवचे म्हाका फळना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू उपरांत चड तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे थावन केदी किस्सा हांवें वेगळेसार जावंक तूं म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा शांतीच्या आनी बुजोवणेच्या बापा तुज्या भक्ता खातीर दुखा वाका न्हू आमी तुजी भुरगीं अंगाज एकठांय जाल्या ह्या पवित्र जेवणाक तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ह्या संवसारान तुज्या पवित्रतेन आमी भरून आनी सरकार शासनाची सोडवण सोडून आमच्या मैवंत भाव भयणीच्या संगता निरंतर तुका वाकणून फावो क्रिस्ता आमच्या समया वरवे. मोगाचनो नोवेनाचो दुसरो दीस सांत आंतोनीक मान करूंक आमी संगता जमल्या. सांत आंतोन आमच्या फिरगजेचो पात्रोन आमकां जायते संगती साध्य करचो सांत आमच्या जिवितांत असाध्य म्हणलें कितें आसा ह्या नोवेना वेळार प्रत्येक जावन आमी उडास काडुया. आमचे वरवीं करूंक जायना ते संगती आसात ते सकड सांत आंतोनीच्या पांयां तळा दवरून ताची मजत प्रत्येक जावन आमी मागया. आनी आतां आमी संगता मेळून नोवेनाचें गीत आमी गावया. ये तर जाय गे तुका अजापा आपले मरण सुकान वारा देव साताच्या नावान फोडता कोडे
सांगले तो फरमायता आमल्या पांगल्या बेड्यांक पावता कितें सांगल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजवून धरता. मागया ये बो भाग्यवन सांत अंतोनी बो साद्या आनी मैपासी भक्ता तुझे उत्तम शकुनीचिनी देवा ते तुजो जोडतो मोग तुज्या पेड्याचो व्हरतो मोग संवसारांत तूं आसतनाच व्हरती हाच्या पंची पदवी तुका फावो करता. तुज्या उतरान विजमीत हाच्या पराकून आसली आनी गरजाक अंग आसल्या पासत तुजी पदवी सोलोवंक तूं सदांच तयार आसलोय. आपल्या गरजांक तुका उडो मारल्यान कोणाकच तुजी ससायनी बुजवण इन्कार करूंक नाय. तुज्या बळवण शकायचे पातयेवन तुज्या मुखार घालतेपणान सरपडोवन हांव मागतां. सांत अंतोनी कडेन मागणे हे निस्कळपणाच्या गव्या फुलां दुर्बळकायचे उंच देखी घालतेपणाच्या लीज आरस्या भाग्यवंतपणाच्या परजळीत नखेत्रा ही आनंदभरीत सांत अंतोनी देवपुता तुज्या हातान घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परतून मागता तुज्या पदवेदारा खाल म्हाका खानगे देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी आसऱ्यांचे देणे विशेष म्हजे दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हड गरजेन म्हाका हाव. सर्व आमची त्या सभा आमचे इरादे ह्या वेळार आमी उडास काडुया. सांत अंतोन आमच्या जिवितांत सोम्या लागीं मागोन साध्य करचो सांत. आमच्या जिवितांत कितें सक्कड असाध्य म्हूण आमकां भोगता आमच्या कुटुंबांत आसा ते सक्कड आमी उडास काडुया. व्हडा भावार्थान आनी विश्वासान आमी मागया. आज आपाचो आसऱ्यांचो सांत अंतोन देवा लागीं मागोन आमकां साध्य करता. आमची पिडा आमच्या कुटुंबांत असचे काम आनी योजन सगळ्या संवसाराची पिडा सांत अंतोनीक आमी भेटोवन दिवया. आयच्या दिसाच्या नोवेना वेळार खंयच्या त्या सभां खातीर आमी मागता ते आमी उडास काडुया. आमच्या फिरगजेची योजना व्हडा भावार्थान आनी विश्वासान सांत अंतोनीक आमी भेटोवन दिवया. थोडो वेळ मौन रावन आमच्या सक्कड गरजां खातीर त्या सभां खातीर आमी मागया. मागया सकड राखरा मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर म्हज्या पातकाशी खरी दूख आनी देवाचो म्हज्या पेड्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोड दी आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साखळी हांवें करन तुज्या सांगता ससनाच्या ससनांक ताका वगळसून ताका बगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गराजान म्हाका पावय. आमेन. कश्टा आकांत पसत मागणे हे वर्त्या सांता सांत अंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनुवारा देवसारकी सर्व तरेची वचती पिडा पयसता उदास कर. तुज्या मरिफात पेडेस्तान भलायकी मेळटा. उत्सव मळदऱ्यो थंड जातात. बंदीवणच्यो सांगले तुटोवन पडतात. तोंडे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. हेपटे आयकतात. मोने उलयतात. वायट पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हानवड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपायक राजकारणां पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातेरी तुजे दवर न्हू तुजी कुमक आमी मागता. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता ते सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. तुज्या मागण्याक आज आपाची गरज आसून पुरो पूण तूं आसऱ्यांचो भक्त जावन आसता. मागणी आयकूंक कसलीच अडखळ ना. ह्या मनशा कुळाच्या बिनमतीन भरुया दयाळ सांता तुज्या हातान करून दया केल्ल्या जेजू बळकात तुज्या भुरग्या सारक्या काळजान मोग केल्ले ताच्या भाग्यवंत माये बरी मारिफात म्हजे मागणे कळय. तुजे कडेन हांव मागता ते सर्व जेजू मोरी म्हाका दितले म्हणून हांव घट भरोसो दवरता. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपा मिरुळे स्वामी तुझे संगता स्त्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फॉज कुशी जेजो मयो पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या अर्गांदीचो वेळ सांत अंतोनीच्या मजतेन आमकां लाभल्या सकड उपकाराचो उडास काडया आमी जायते पोटी सांत अंतोनी लागीं आमी दवरले आसा आज सादी जावचे सांत अंतोनीक आमी भेटयलेले आसा आनी जायते संगती सांत अंतोनीन आमकां साध्य केल्यात लाभल्या बऱ्यापणा खातीर मेळिल्ल्या उपकारा खातीर थोडो वेळ मौन रावून आमच्या काळजांत थावन आमी अर्गां दिवया सांत अंतोनी आमा पासोद विनाती कर रातुया सर्वेस्परा ससनांच्या देवा तुवें पदवच्या भगवंत अंतोनी कर्या बाबरतेचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे कादा आसलेलो सोतीर आसरो करून दिलोय ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकोव आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू वसोन या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा पांचा सांता अंतोनी व्हरतो तू आत्मीक देण्यानी मागता वामी कलतेपणी मागून दी दैवीक समजोनी अजा पांचा सांता अंतोनी व्हरतो तू आत्मीक देण्यानी मागता वामी कलतेपणी मागून दी दैवीक समजोनी भरलोय तू क्रिस्ताच्या मोगान वाडलोय तू वर्त्या मोगान जिबेर तुज्या देवाचे उदक जालोय तू शांतीचे हाते अजा पांचा सांता अंतोनी व्हरतो तू आत्मीक देण्यानी मागता वामी कलतेपणी मागून दी दैवीक समजोनी सांडल्यो वस्तू दाखयताय कुटुंबाक तूं आदार दिताय वागय आमकां क्रिस्ताच्या मोगान वावरूंक आमी दैवीक शेतां अजा पांचा सांता अंतोनी व्हरतो तू आत्मीक देण्यानी मागता वामी कलतेपणी मागून दी दैवीक समजोनी अजा पांचा सांता अंतोनी व्हरतो तू आत्मीक देण्यानी मागता वामी कलतेपणी मागून दी दैवीक समजोनी मागून दी दैवीक समजोनी गाळपुत्रा सवे आमकां मोरये आशीर्वाद दिव आमकां
जेजो छाप पोइत कालसा आमची कर मोरी ये छा दुलो बे कालसा जा तुमची बचावी सांत अंतोनी आम्हा पसो विनंती कर बगे कुसचे कृपेन रमकाम ठेवा आमच्या सुनंदे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.